फाल्यां 8 नोव्हेंबर आनी 8 नोव्हेंबर हो दीस गेल्या वर्साक भारतान घातकी ठरलो. भारतीय नागरिकांक घात जालो म्हणून आम आदमी पार्टी हो दीस धोको दीस असो असो मनयतले फाल्यां डे ऑफ बिट्रेयल. हाचेर प्रतिक्रिया आमी व्यक्त करपाक म्हणून तुमकां थोडो वेळ हांगा आपयल्या. तशेंच कांय लोकांचे आमचे सुद्दां व्हॉलंटियराचे कांय लोक आमकां विचारतात गोवा एगेन्स्ट कोल हे आंदोलन चालू आसा ताचेर आमचें मत कितें काय म्हणून. आमी गोवा एगेन्स्ट कोल सपोर्ट करीत आयल्या, पूण कांय लोकांक दिसता की आमी जाहीरपणान ते सपोर्ट करूंक ना. कांय म्हयने जाले तुमी आतां सरकार चलयतात, लोकांनी तुमकां जरी मॅन्डेट दिवंक नासली तरी तुमी ती घेवन तुमकां दिसता चलता अशें म्हणून, पूण कांयच चलना. लोकांचो वेळ पिड्ड्यार करिनासतना लोकांचें कितें तरी कल्याण जावचें ही आमची सरकारा कडेन मागणी. आनी सारकें चलना म्हणून आमी जाणा, पूण आमी हाजे पयलीं म्हणूंक ना. तांचेच MLA हाजेर बोवाळ घालपाक लागल्या की कांयच चलना म्हणून. सो भितरलोच मनीस जेन्ना सांगता कांय चलना हें सिद्ध जाता की कांय चलना म्हणून. आनी ज्या पार्टीक मॅन्डेट दिल्ली ताणें आपलो ऑपोजिशन म्हणून रोल स्विकारलेलो आसा, आपल्याकूच ऑपोजिशन केल्लें आसा, तांची तोंडां तर बंदच आसा, ते कांयच उलयना. म्हणून आम आदमी पार्टी सरकाराक विनंती करता टायम पिड्यार करिनाका, आसा तुमच्या हातान कितें तरी एक बरें करा. उमेदवार आसले तांच्यांनी एलिगेशन केला, पूण म्हाका दिसता that is आर्थीक कितें तरी इशू तांचो आसलो, पूण that doesn't mean you go before public आनी make it a issue as they have made, which I do not agree with. ह्या पार्टीन जे आसा तांकां जर दिसता that they are not satisfied with the party or the ideology or the work or the whatever movement, it is like a family, you go or some people are welcome. इतले मजगती काँग्रेसीनूय डिमॉनिटायझेशनाच्या निर्णयाचो निषेध करपाक बुधवारा काळो दीस मनोवपाचो थारायला. Goa Pradesh Congress committee along with Goa Pradesh Mahila Congress, Youth Congress of Goa, NSUI of Goa, all the frontal organization with the PCC committee, with the PCC president and leader of opposition, we are going to observe Black Day tomorrow in Goa. Black Day म्हणल्यार कित्याक आमी Black Day म्हणटा, कित्याक फाल्यां एक वर्स जाता जे आमचे 501,000 रुपया आशिल्ले ते तेणे डिमॉनिटायज केले, ते पयशे कवार केले, ताका लागून आमी फाल्यां आमचें फंक्शन आसा. We will be observing a Black Day. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे आनी चेतन गवस.